म्हज्या प्रिय कुटुंबियानो, नमस्कार. मन की बात हातूंत तुमकां परतून येवकार आसा. हो वांटो त्या वेळार घडत आसा जेन्ना पुराय देशांत खूब उत्सव आसात. येवपी उत्सवां खातीर तुमकां सगळ्यांक परबीं. इश्टानो, ह्या उत्सवांच्या उमेदी मदीं दिल्लीच्या एका खबरेंतल्यान मन की बात सुरू करपाची आसा. ह्या म्हयन्याच्या सुरवेक गांधी जयंती निमतान दिल्लींत खादीची विक्रमी विक्री जाल्ली. हांगासर कनॉट प्लेसांत एकाच खादी स्टोरांत लोकांनी एकाच दिसांत 1.5 कोटी रुपयां परस चड मोलाचो माल विकतो घेतलो. ह्या म्हयन्यांत चालू आशिल्ल्या खादी महोत्सवान परतून एक फावट विक्रीचे आपले सगळे पोन्ने विक्रम मोडले. तुमकां आनीक एक गजाल जाणा जावन बरें दिसतलें. 10 वर्सां आदीं देशांत खादी उत्पादनांची विक्री मोठ्या मुश्किलीन 30,000 कोटी रुपयां परस उणी आशिल्ली. आतां ती वाडून सुमार 1.25 लाख कोटी रुपयां मेरेन पावपाक लागल्या. खादीची विक्री वाडत जाल्यार ताचो फायदो समाजांतल्या वेगवेगळ्या वर्गांक शारांतल्यान गांवांत पावता. आमचे विणकार, हस्तकला कारागीर, आमचे शेतकार, आयुर्वेदीक वनस्पत रोवपी कुटीर उद्देग हांकां ह्या विक्रीचो फायदो मेळपाक लागला. आनी हें व्होकल फॉर लोकल मोहिमेक बळगें दिता. आनी ल्हव ल्हव तुमचो देशांतल्या सगळ्या लोकांचो तेंको वाडत आसा. इश्टानो, आयज हांव तुमकां आनीक एक विनंती परतून करतां. म्हाका तें खूब आग्रहीपणान परतून सांगपाचें आसा. जेन्ना जेन्ना तुमी पर्यटनाक, तीर्थयात्रेक वतात तेन्ना थंयच्या थळाव्या कलाकारांचें उत्पादन घेयात. तुमच्या एकंदर प्रवास बजेटांत थळावी उत्पादनां विकती घेवप हें म्हत्वाचें प्राधान्य म्हणून दवरचें. 10% आसूं, 20% आसूं, तुमी ते लोकलचेर खर्च करचे आनी फकत थंयच खर्च करचे. इश्टानो, दर वेळा प्रमाण हे खेपे आमच्या उत्सवांनी आमचें प्राधान्य व्होकल फॉर लोकल आसूंक जाय आनी आमी सगळे मेळून तें सपन पुराय करुया. आमचें सपन आसा आत्मनिर्भर भारत. हे खेपे फकत अशा उत्पादनान घर उजवाडावया जातूंत म्हज्या देशांतल्या एका तरणाट्याच्या घामाचो वास आसा, म्हज्या देशांतल्या तरणाट्याच्या टॅलंटचो, जाका लागून म्हज्या देशांतल्या लोकांक रोजगार मेळ्ळा. गरज खंयची आसूं दिसपट्ट्या जिणेंत आमी फकत लोकल घेतले. पूण आनीक एक गजाल विचारांत घेवची पडटली. व्होकल फॉर लोकलची ही भावना फकत फेस्टिवल शॉपिंग मेरेन मर्यादीत ना. आनी खंय तरी हांवें पळयलां, लोक दिवाळी खातीर दिवे विकते घेतात आनी मागीर सोशल मिडियाचेर व्होकल फॉर लोकल पोस्ट करतात. ना, ती फकत सुरवात आसा. आमकां खूब मुखार वचचें पडटलें. जिणेची दरेक गरज आमच्या देशांत आतां सगळें मेळटा. ही व्हिजन फकत ल्हान दुकानदार आनी रस्त्यार विकपी लोकांकडल्यान माल विकत घेवपा मेरेन मर्यादीत ना. आयज भारत संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो मॅन्युफॅक्चरिंग हब जावपाक लागला. हांगा जायते व्हडले ब्रँड आपली उत्पादनां तयार करतात. आमी ती उत्पादनां आपणायल्यार मागीर मेक इन इंडियाक एक उर्बा मेळटा. आनी तशेंच आमी लोकल खातीर व्होकल जावंक जाय. आनी हय, अशी उत्पादनां विकती घेतना आमी UPI डिजिटल फारीकपण प्रणाली वरवीं आमच्या देशाचेर अभिमान बाळगूंक शकतात. जिणेंत ही संवय करात आनी त्या उत्पादनां वांगडा वा त्या कारागिरां वांगडा म्हजे कडेन नमो ॲपचेर आनी तेंय मेड इन इंडिया स्मार्टफोनाचेर सेल्फी वांटून घेयात. ती कांय पोस्टां हांव सोशल मिडियाचेर शॅर करतलों, जाका लागून हेर लोकांकय व्होकल फॉर लोकल करपाची प्रेरणा मेळटली. इश्टानो, जेन्ना तुमी भारतांत तयार केल्ल्या, भारतीयांनी तयार केल्ल्या उत्पादनांनी तुमची दिवाळी उजवाडायतले आनी लोकल वरवीं तुमच्या कुटुंबाची दरेक ल्हान गरज भागयतले तेन्ना दिवाळीचो उजवाड वाडटलो. पूण त्या कारागिरांच्या जिवितांत एक नवी दिवाळी येतली, जिविताची सकाळ येतली, तांचें जिवीत अद्भुत जातलें.
भारताक आत्मनिर्भर करात, मेक इन इंडिया निवडत रावात, जाका लागून तुमच्या वांगडा कोट्यांनी देशवासियांची दिवाळी अद्भुत, जिवंत, उजवाडान भरिल्ली आणि मनोरंजक जाता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, 31 ऑक्टोबर हो आमच्या सगळ्यां खातीर एक सामको खाशेलो दीस. ह्या दिसा आमी आमचो पोलादी पुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल हांची जयंती मनयतात. आमी भारतीय लोक तांकां जायत्या कारणाक लागून याद करतात आणि तांकां मान दितात. सगळ्यांत व्हडलें कारण म्हळ्यार देशांतल्या 580 परस चड संस्थानांक जोडपाची तांची अतुलनीय भुमिका. दर वर्सा 31 ऑक्टोबराक एकचार दिसा संबंदीत मुखेल कार्यावळ गुजरातांतल्या स्टॅच्यू ऑफ युनिटी मुखार जाता हें आमकां खबर आसा. हाचे भायर दिल्लींत कर्तव्य मार्गाचेर एक सामको खाशेलो कार्यक्रम घडोवन हाडटात. तुमकां याद आसतली, हालींच हांवें देशांतल्या दरेका गांवांतल्यान आनी दर एका घरांतल्यान माती एकठांय करपाची विनंती केल्ली. दर एका घरांतल्यान माती एकठांय केल्या उपरांत ती एका कलशांत दवरतले आनी उपरांत अमृत कलश यात्रा काडटाले. देशाच्या कोनशांतल्यान एकठांय जाल्ली ही माती, ह्यो हजारांनी अमृत कलश यात्रा आतां दिल्लीक पावपाक लागल्यात. हांगा दिल्लींत ती माती व्हड भारत कलशांत घालतले आनी हे पवित्र मातये वांगडा दिल्लींत अमृत वाटिका बांदतले. देशाचे राजधानीच्या काळजांत अमृत महोत्सवाचो भव्य दायज म्हूण ते सासणाचे उरतले. फाटल्या 2.5 वर्सां सावन देशभर चलत आयिल्लो स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव 31 ऑक्टोबराक सोंपता. तुमी सगळ्यांनी मेळून हो संवसारांतलो एक बरोच तेंप चलपी महोत्सव केला. आपल्या झुजाऱ्यांक मान दिवप आसूं वा हर घर तिरंगा आसूं, स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवांत लोकांनी आपल्या थळाव्या इतिहासाक एक नवी वळख दिल्या. ह्या काळांत समाजसेवेची अद्भुत उदाहरणांय दिसून आयल्यात. इश्टानो, आयज हांव तुमकां आनीक एक बरी खबर सांगतां. खास करून म्हज्या ल्हान पूत धुवांक, जांकां देशा खातीर कितें तरी करपाची आवड, सपनां आनी निर्धार आसा. ही बरी खबर फकत देशांतल्या लोकां खातीर न्हय, तर तुमकां म्हज्या तरणाट्या इश्टां खातीर खाशेली आसा. फकत 2 दिसांनी 31 ऑक्टोबराक एक सामकी व्हडली देशव्यापी संघटनेची बुनयाद घालपाची आसा आनी तिवूय सरदार साहेब हांच्या जल्मदिसाक. हे संस्थेचें नांव मेरा युवा भारत म्हळ्यार MY भारत. MY भारत संस्था भारतांतल्या तरणाट्यांक वेगवेगळ्या राष्ट्र निर्माण कार्यावळींनी सक्रिय भूमिका करपाची संद दितली. विकसीत भारत उबारपाक भारतांतल्या तरणाट्या सत्तेक एकठांय हाडपाचो हो एक आगळोच मार्ग, एक यत्न आसा. मेरा युवा भारतची वेबसायट MY भारत ही सुरू जावपाची आसा. तरणाट्यांक हांव आवाहन करतां, परत परत आवाहन करतां की तुमी म्हज्या देशांतले तरणाटे, तुमी सगळे म्हज्या देशांतले पूत धूव mybharat.gov.in चेर नोंदणी करात आनी वेगवेगळ्या कार्यावळींनी नावनोंदणी करात. 31 ऑक्टोबर ही आदल्यो प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी हांची पुण्यतीथ. तांकां काळजा सावन श्रद्धांजली दिता. म्हज्या कुटुंबियांनो, आमचे साहित्य एक भारत श्रेष्ठ भारत भावना खोलायेन वाडोवपाक हें एक उत्तम माध्यम आसा. तमिळनाडूच्या गौरवशाली दायजाकडेन संबंदीत 2 खूब प्रेरणादायक यत्न तुमचे कडेन वांटून घेवपाक हांव सोदतां. फामाद तमिळ लेखक भयण शिवशंकरी जी हांचे विशीं जाणून घेवपाची संद मेळ्ळ्या. तांणी एक प्रकल्प केला, नीट इंडिया थ्रू लिटरेचर. ताचो अर्थ म्हळ्यार साहित्यांतल्यान देशाक विणप आनी जोडप. फाटलीं 16 वर्सां त्यो ह्या प्रकल्पाचेर काम करतात. ह्या प्रकल्पा वरवीं तांणी 18 भारतीय भाशांनी बरयल्ल्या साहित्याचो अणकार केला. कन्याकुमारी सावन काश्मीर आनी इम्फाळ ते जैसलमेर मेरेन जायते फावटी
देशभर भोंवडी करून वेगवेगळ्या राज्यांतल्या लेखक आनी कवींचे इंटरव्ह्यू घेतल्या. शिवशंकरीजी हांणी वेगवेगळ्या सुवातांनी भोंवडी करून ती ट्रॅव्हल कॉमेंट्री वांगडाच उजवाडायली. ती तमीळ आनी इंग्लीश ह्या दोनूय भाशांनी आसा. ह्या प्रकल्पांत 4 व्हड खंड आसात आनी दरेक खंड भारताच्या वेगवेगळ्या भागाक समर्पित आसा. तांच्या निर्धाराचो म्हाका अभिमान आसा. इश्टानो, कन्याकुमारीचे थिरू ए के पेरुमलजी हांचोय वावर खूब प्रेरणादायी आसा. तमिळनाडूची कथाकथन परंपरा तिगोवन दवरून तांणी तोखणायेचो वावर केला. फाटलीं 40 वर्सां ते ह्या मिशनांत गुंतल्यात. हे खातीर ते तमिळनाडूच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी भोंवतात आनी लोककला प्रकार सोदून काडटात आनी तांकां आपल्या पुस्तकाचो एक भाग करता. आतां मेरेन तांणी अशीं सुमार 100 पुस्तकां बरयल्यात हें कळटकच तुमकां अजाप जातलें. हाचे भायर पेरुमलाजींची आनीक एक आवड आसा. तमिळनाडूच्या देवूळ संस्कृताये विशीं संशोधन करपाक तांकां आवडटा. लेदर पपेट्सचेर तांणी खूब संशोधन केलां. ताचो फायदो थंयच्या थळाव्या लोककलाकारांक जावपाक लागला. शिवशंकरीजी आनी ए के पेरुमलजी हांचे यत्न सगळ्यां खातीर एक देख. आमचो राष्ट्रीय एकचार घटमूट करपीच न्हय तर देशाचें नांव, देशाचो मान सगळेंच वाडपी आनी संस्कृताय तिगोवन दवरपाच्या अशा दरेका यत्नाचो भारत अभिमान बाळगता. म्हज्या कुटुंबियानो, पुराय देश 15 नोव्हेंबराक आदिवासी गौरव दीस मनयतलो. हो खाशेलो दीस भगवान बिरसा मुंडा जल्मदिसा कडेन संबंदीत आसता. भगवान बिरसा मुंडा आमच्या सगळ्यांच्या काळजांत रावता. खरें धैर्य म्हळ्यार कितें आनी आपल्या निर्धारांत थिरावप म्हळ्यार कितें तें आमी ताच्या जिवितांतल्यान शिकूं येता. ताणें केन्नाच परकी सत्ता मान्य केली ना. अन्यायाक सुवात ना अशा समाजाची ताणें कल्पना केली. दरेकल्याक आदर आनी समानतायेचें जिवीत मेळचें अशें ताका दिसतालें. भगवान बिरसा मुंडा सदांच सैमा कडेन एकचारान जगपाचेर भर दितालो. आमचे आदिवासी भाव भयणी सगळ्या तरांनी सैमाची जतनाय आनी संवर्धन करपाक समर्पीत आसात हें आयज लेगीत आमकां दिसता. आमच्या सगळ्यां खातीर आमच्या आदिवासी भाव भयणींचें हें काम एक व्हड प्रेरणा. इश्टानो, फाल्यां म्हळ्यार 30 ऑक्टोबर ही गोविंद गुरुजींची पुण्यतिथी. आमच्या गुजरात आनी राजस्थानांतल्या आदिवासी आनी वंचीत समाजांच्या जिवितांत गोविंद गुरुजींक खूब खाशेलें म्हत्व आसा. गोविंद गुरुजी हांकां हांव श्रद्धांजली दितां. नोव्हेंबर म्हयन्यांत आमी मानगड नरसंहार दीस पाळटात. त्या नरसंहारांत शहीद जाल्ल्या भारत आवयच्या सगळ्या भुरग्यांक हांव नमन करतां. इश्टानो, भारतांत आदिवासी झुजाऱ्यांचो गिरेस्त इतिहास आसा. ह्याच भारताचे भुंयेर व्हड तिलका मांझीन अन्याया आड आवाज केलो. हेच भुंयेवयल्यान सिद्धू कन्हू हाणें समतेचो आवाज उबारलो. जनयोद्धा टंट्या भील आमच्या मातयेर जल्मलो हाचो आमकां अभिमान आसा. हुतात्मा वीर नारायण सिंगाक आमी पुराय भक्तीन याद करतात, जो कठीण परिस्थितींत आपल्या लोकां वांगडा उबो रावलो. धैर्यवान रामजी गोंड आसूं, वीर गुंडाधूर आसूं, भीमा नायक आसूं, ताचें धैर्य अजूनय आमकां प्रेरणा दिता. अल्लुरी सीताराम राजू हाणें आदिवासी भाव भयणी मदीं जी भावना रुजयली ती देशाक आयज लेगीत याद आसा. तशेंच ईशान्येक कियांग नोबांग आनी रानी गायदिन्ल्यू ह्या स्वातंत्र्य झुजाऱ्यां कडल्यान आमकां खूब प्रेरणा मेळटा. आदिवासी समाजांतल्यान देशाक राजमोहिनी देवी, राणी कमलापती सारकिल्ल्यो नायिका मेळ्ळ्यो. आदिवासी समाजाक प्रेरणा दिवपी राणी दुर्गावतीजी हांची 500वी जयंती सध्या देशांत मनयतात. देशांतल्या चडांत चड तरणाट्यांक आपल्या वाठारांतल्या आदिवासी व्यक्तिमत्वांची म्हायती मेळटली आनी तातूंतल्यान प्रेरणा मेळटली
अशी आस्त हांव बाळगितां. राष्ट्राचो आत्मसन्मान आनी उंचाय सदांच सगळ्यांत म्हत्वाचो मानपी आदिवासी समाजाचो देश उपकारी आसा. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ह्या सणाच्या हंगामात देशांत ह्या वेळार खेळांचोय ध्वज उडत आसा. हालींच आशियाई खेळा उपरांत भारतीय खेळगड्यांनी पॅरा आशियाई खेळा सर्तींतूय व्हड यश मेळयलें. ह्या खेळांत 111 पदकां जिखून भारतान नवो इतिहास तयार केला. पॅरा आशियाई खेळांत वांटो घेवपी सगळ्या खेळगड्यांक हांव परबीं दितां. इश्टानो, हांव तुमचें लक्ष स्पेशल ऑलिंपिक संवसारीक समर गेम्स कडेन लेगीत व्हरतां. बर्लिनांत ताचें आयोजन केल्लें. इंटलॅक्च्युअल डिसेबिलिटीज आशिल्ल्या आमच्या खेळगड्यांची क्षमता ही सर्त मुखार हाडटा. हे सर्तींत भारतीय पंगडान 75 भांगरा पदकां सयत 200 पदकां मेळयलीं. रोलर स्केटिंग आसूं, बीच व्हॉलीबॉल आसूं, फुटबॉल आसूं वा लॉन टेनिस आसूं, भारतीय खेळगड्यांनी भरपूर पदकां मेळयलीं. ह्या पदक जिखपी लोकांचो जिणेचो प्रवास सामकोच प्रेरणादायी जाला. हरियाणाचो रणवीर सैनी हाणें गॉल्फांत भांगरा पदक जिखला. भुरगेपणांतल्यान ऑटिझमाचो त्रास सोंसपी रणवीराची गॉल्फाची आवड उणी जाली ना. ताची आवय लेगीत सांगता की आयज कुटुंबांतले सगळेच गॉल्फ खेळगडे जाल्यात. पुडुचेरीच्या 16 वर्सां पिरायेच्या टी विशालाक 4 पदकां मेळ्ळीं. गोंयच्या सिया सरोदे हाणें पॉवर लिफ्टिंगांत 2 भांगरा पदकां सयत 4 पदकां मेळयलीं. ताच्या पिरायेच्या 9व्या वर्सा ताची आवय भायर पडली तरी लेगीत ताणें स्वताक निरुत्साहीत जावंक दिलें ना. छत्तीसगडच्या दुर्ग शारांत रावपी अनुराग प्रसाद हाणें पॉवर लिफ्टिंगांत 3 भांगरा आनी 1 रुप्या पदक मेळयलां. अशीच एक प्रेरणादायी काणी म्हळ्यार सायकल सर्तींत 2 पदकां जिखपी झारखंडांतल्या इंदू प्रकाशाची. एकदम सादारण कुटुंबांतल्यान आयिल्ली आसून लेगीत इंदून आपल्या गरिबीक यशस्वीपणाच्या आड केन्नाच येवंक दिलें ना. ह्या खेळांत भारतीय खेळगड्यांक मेळिल्लें यश इंटलॅक्च्युअल डिसेबिलिटीज आशिल्ल्या हेर भुरग्यांक आनी कुटुंबाकूय प्रेरणा दितलें असो म्हाका विश्वास आसा. तशेंच तुमच्या गांवांतल्या शेजारच्या वाठारांतल्या अशा भुरग्यां कडेन जांणी ह्या खेळांत वांटो घेतला वा जैतिवंत जावन उदेल्यात तांचे कडेन तुमच्या कुटुंबा सयत वचपाची विनंती हांव करतां. तांकां परबीं दियात आनी त्या भुरग्यां वांगडा कांय खीण काडात. तुमकां एक नवो अणभव मेळटलो. देवान तांचे भितर इतली शक्त भरल्या की तुमकांय तें पळोवपाची संद मेळटली. नक्कीच वचात. म्हज्या कुटुंबियांनो, तुमी सगळ्यांनी गुजरातच्या तीर्थक्षेत्र अंबाजी देवळा विशीं आयकलां आसतलें. हें एक म्हत्वाचें शक्तीपीठ जंय भारतांतल्यान आनी विदेशांतल्यान व्हड प्रमाणांत भक्त मा अंबेचें दर्शन घेवपाक येतात. हांगा गब्बर पर्वताच्या वाटेर तुमकां वेगवेगळे प्रकारच्यो योग मुद्रा आनी आसनां हांच्यो प्रतिमा दिसतल्यो. ह्या पुतळ्यांत कितें खाशेलें आसा तें तुमकां खबर आसा? ही स्क्रॅप सावन तयार केल्लीं शिल्पां आसात. एके तरेन कोयरांतल्यान तयार केल्लीं आनी जीं खूब अद्भुत आसात. म्हळ्यार वापरिल्ल्या आनी कोयरांत उडयल्ल्या पोन्न्या वस्तू सावन ह्यो वस्तू तयार केल्यात. अंबाजी शक्तीपीठ हांगा देवी माँचें दर्शन हाचे वांगडाच ह्यो मुर्ती भक्तांक आकर्शणाचें केंद्र जाल्यात. ह्या यत्नाचें यश पळोवन एक सुचोवणी म्हज्या मनांत येवपाक लागल्या. कोयरांतल्यान अशी कलाकृती तयार करपाक शकतात अशे जायते लोक आमच्या देशांत आसात. देखून गुजरात सरकाराक एक सर्त सुरू करून अशा लोकांक आपोवपाची विनंती हांव करतां. गब्बर पर्वताचें आकर्शण वाडोवपा वांगडाच हो यत्न देशभरांतल्या वेस्ट टू वेल्थ मोहिमेकूय लोकांक प्रेरणा दितलो. इश्टानो, जेन्ना जेन्ना स्वच्छ भारत आनी वेस्ट टू वेल्थ ही गजाल येता तेन्ना तेन्ना आमकां देशाच्या कोनशाक असंख्य उदाहरणां दिसतात.
आसामाच्या कामरूप महानगर जिल्ह्यात अक्षर फोरम नावाची शाळा भुरग्यां भितर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटची भावना रुजोवपाचें काम करता. हांगा शिकपी विद्यार्थी दर सप्तकाक प्लास्टीक कोयर एकठांय करतात, जाचो उपेग विटो आनी चावये खातीरच्यो साखळ्यो हे सारकें सामान तयार करपाक जाता. हांगा विद्यार्थ्यांक रिसायकलिंग आनी प्लास्टीक कोयरांतल्यान उत्पादनां तयार करपाकूय शिकयतात. ल्हान पिरायेचेर पर्यावरणा कडेन जाल्ली ही जागृताय ह्या भुरग्यांक देशाचे कर्तव्यनिश्ठ नागरीक जावपाक खूब मजत करतली. म्हज्या कुटुंबियांनो, आयज जिणेचो खंयचोच वाठार ना जंय आमी बायलां सत्तेची शक्त पळोवंक शकनात. ह्या युगांत जेन्ना तिच्या कृतीची सगळे कडेन कदर जाता तेन्ना भक्तीची शक्त दाखोवपी अशा एका बायल संताची याद करची पडटा, जिचें नांव इतिहासाच्या भांगराळ्या पानांनी नोंद जालां. अंदू देशांत महान संत मिराबाईची 525वी जयंती मनयतात. देशभरांतल्या लोकां खातीर ती जायत्या कारणांक लागून एक प्रेरणादायक शक्त जावन आसा. कोणाक संगीताची आवड आसल्यार मागीर संगीता कडेन समर्पणाची ती एक व्हड देख. कोण कवितेचो मोगी आसल्यार मागीर भक्तींत बुडून गेल्लें मिराबाईचें भजन ताका वेगळेंच सूख दिता. दैवी शक्तीचेर विश्वास दवरतल्याक मिराबाईचें श्रीकृष्णांत लीन जावप व्हड प्रेरणा जावंक शकता. मिराबाईन संत रविदासाक आपलो गुरू मानलो. तशेंच ती म्हणटाली, गुरू मिलिया रैदास दीन्ही ज्ञान की गुटकी. देशांतल्या आवय भयणीक आनी धुवांक आयज लेगीत मिराबाई एक प्रेरणादायी स्रोत जावन आसा. त्या काळांत लेगीत तिणें आपलो भितरलो आवाज आयकलो आनी ती पुरातनवादी कल्पना आड उबी रावली. संत म्हणून लेगीत ती आमकां सगळ्यांक प्रेरणा दिता. देशाक जायत्या प्रकारच्या हल्ल्यांक तोंड दिवचें पडटालें तेन्ना भारतीय समाज आनी संस्कृताय घटमूट करपा खातीर ती मुखार आयली. सादेपणांत कितली शक्त आसता तें मिराबाईच्या आयुश्यांतल्यान आमकां कळटा. संत मिराबाईक हांव नमन करतां. म्हज्या मोगाळ कुटुंबियांनो, हे खेपे मन की बात भितर इतलेंच. तुमच्या सगळ्यां कडेन जावपी दरेक संवाद म्हाका नवी उर्जा दिता. आशा आनी सकारात्मकताये कडेन संबंदीत आशिल्ल्यो शेकड्यांनी काणयो तुमच्या संदेशा वरवीं म्हजे कडेन पावत रावतात. तुमकां परतून विनंती करतां की तुमी आत्मनिर्भर भारत मोहिमेचेर भर दिवचो. थळावी उत्पादनां विकतीं घेयात. लोकल खातीर व्होकल जायात. जशें तुमी तुमची घरां निवळ दवरतात, तुमचो वाठार आनी शार निवळ दवरतात आनी तुमकां खबर आसा 31 ऑक्टोबराक सरदार साहेब हांचो जल्मदीस देश एकवट दीस म्हूण मनयता. देशांतल्या जायत्या सुवातींनी रन फॉर युनिटी कार्यावळी घडोवन हाडटात. तुमी 31 ऑक्टोबराक रन फॉर युनिटी कार्यावळ घडोवन हाडात. तशेंच तुमी व्हडा प्रमाणांत एकठांय जावन एकचाराचो संकल्प घटमूट करचो. परत एक फावट येवपी उत्सवां खातीर म्हज्यो शुभेच्छा दितां. तुमी सगळ्यांनी तुमच्या कुटुंबा वांगडा सुखाची परब मनोवची, निरोगी रावचें, खोशयेन जियेवचें अशी आस्त बाळगितां. आनी हय, दिवाळेच्या वेळार अशी चूक जावंक फावना की खंय तरी उज्याच्यो घडणुको घडल्यो, कोणाच्याय जिवाक धोको जायत जाल्यार तुमी जतनाय घेवची, स्वताची जतनाय घेवची आनी तशेंच पुराय वाठाराची जतनाय घेवची. खूब खूब शुभेच्छा. खूब खूब धन्यवाद.